11 वेळ ऐका हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 11. हर एक याजक दिस पोरते आपले मणियार पण चलयता आणि परत्यान तिनस बलिदाना भेटयता. सगळ्या संसारात पळ्या न्ही पूण हे सत्य ते नेनात. हे बलिदान केवळ उगडास मात्र भाव भयणीन. थोड्यांक हांगा मिसाचें बलिदान भेटयलें, थोड्यांक अडकळ जाल्या. पूण हें गरजेचें उडास तुवें आनी आमी उडास काडीचे. सर बलिदाना प्रास तुजे स्तुती गायना प्रास चड हें गरजेचें. तुका दाखोवंक म्हाका सांगूंक आमकां हर एकल्या कळीत करूंक की ह्या बलिदाना मुखार आमचे कित्याक उडासा काडटा तो. आणि परत्यान तिनस बलिदाना भेटयता. आतां ऐका ह्या बलिदानाचो अर्थ कितें, उगडास कितें. पूण क्रिस्तान सर्व काळाच्या पातका क्रिस्तान सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयले. एकच बलिदान भेटयलें आणि तो आता देवाचे उजवेशी बसला. बलिदान भेटयलेला असो गुर्तू उडास मात. 1 Corinthians chapter 11 verse 26 23 to 26 ऐका. आता मिसाचें बलिदान म्हळ्यार थोड्यांक मिसाचें बलिदान थोड्यान येवन सांगिल्लें आसता म्हाका हे मिसाचें बलिदान आमकां नाका, साक्रमेंताचें आराधन आमकां नाका, जेजूचें हांगा जिवन दान जेजूचें पितूर नाका. ऐका देवाचें उतार कितें सांगता ऐका. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. कित्याक जितले फावटी तुम्ही हो उंडो खातात, जितले फावटी तुम्ही हो उंडो खातात आणि ही काल्स पियेतात, जितले फावटी तुम्ही काल्स पियेतात तितले फावटी सोम्याचे मरण तो येसर, सोम्याचें बलिदान तो येसर, तो परत येसर तुम्ही परगट करतल्या. तितलेंच परगट करता हांव ताजें बलिदान आमी परगट करता. देखून मिसाचें बलिदान ताजें कुर्साचें बलिदान उडास मात्र. मुखार वासा तेंच तुमकां हांवें सांगून दिला. कितें जालें सांग पावल म्हूण सयत सांगता हांवें सोम्या लागचें. तो आसले तो कुर्साचें बलिदान पळयता तो आसलो, कुर्सा म्हणत आसलो, जुवां आसलो पूण आसले. पूण हांगा तो कितें सांगता ताणें बरें जाल्यार सोम्या लागचें हांवें घेतला. सोम्यान ताका दिला, सोम्यान ताका कळीत केलां, सोम्यात हांव ताणें घेतला. कितें घेतला तेंच तुमकां हांवें सांगून दिला. तेंच तुमकां हांव सांगून दिता म्हणटा सांग पावलो. म्हणजे सोम्या जेसून तो पराधीन जालो ते राती, तो पराधीन जाल्लो त्या राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गान दिवन तो मोडलो, देवान ताका अर्गान दिलो. वय आतां पळया न्ही उंडो घेतलो मरना पयलें वय कुर्सार मरच्या पयलें वय की न्ही. ताणें कितें घेतलो उंडो घेतलो आनी मोडुल्लो वय आनी आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें कितें आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. आतां निजायकी मोडुल्लो केदाळा वो उंडो मोडताना ताणें सांगलें ही म्हजी कूड वय म्हळ्यार सर्त कितें वो उंडो मोडुल्या बरी ताकाच तो मोडूंक वेता, ताजी कूड तो मोडूंक वेता. ही म्हजी कूड हे म्हज्या उगडासाक करा. तितलेंच हांगा उंडो मोडटाना हे उंडो सेवताना आमी तेच उडास कोणा उडास काडूं नाका तुमकां सोडटा, कोणा उडास काडूं नाका तुमकां सोडटा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. वायन घेता पूण ही काल्स म्हणटा, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. पोरण्या सल्ल्यान पळय फाटको कालें बोकरो तें पळय वय की न्ही. पूण नव्या सल्ल्यांत ही काल्स कसली काल्स वायन पळय नाकात तुमी खाली सिंबॉलीक मात्र ते खाली म्हणटात उडासाक मात्र. तांणी हाका दितना कोणाक शिसांक दितना तांणी वायन दिल्लो ताच्या रगात दिवना, ताजी खाली कुडीचे कुडके खाया म्हूण दिवना दिल्ले. तांणी उंडो मोडून दिल्लो वय पिवंक कितें दिल्लें वायन दिल्लो वय पूण सांगलें कितें ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. उपरांत ताणें वरयल्ल्या रगात वरोंक वेच्या रक्ताक पयलेंच शिसांक तो दाखोवन दिता. कित्याक मागीर ताणें तो उडास दवरिजे म्हणून पयलेंच ताणें सांगून मागीर ताणें सांगिल्ले प्रमाणे ताणें बलिदान भेटयलां. देखून हें मिसाचें बलिदान तुका आनी म्हाका जितले फावटी तुमी करतात तें बरयलां न्ही मुखार. कित्याक जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात, जितले फावटी हो उंडो तुमी खातात आनी ही काल्स पियेतात, जितले फावटी खाल्स तुमी पियेतात तितले फावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुम्ही परगट करता. तितलेंच सोम्याचें मरण आमी परगट करता, ताजें बलिदान आमी परगट करता, ताजो त्याग आमी परगट करता, ताजो सॅक्रिफायस आमी परगट करता. हें उडासा करता.